Psalm chapter 27 verse 10. आवय बापाय म्हाका सांतीत जाल्यार सर्वेस्पोर म्हाका वेंगेन घेतलो. Roman chapter 12 verse 11 and 12. कळानातलेल्या मिरातेन आनी आत्म्याच्या उमदीन सोमयाची सेवा करा. तुमकां लाभलेल्या भरवशांत संतोष पावा. कश्टां आनवारा मदें सोंसलीक जाया. मागण्यांत थीर रावा. John chapter 15 verse 3 and 4. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यार. तुमी म्हजे ते एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे ते एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. Galatians chapter 6 verse 9. अशें बरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्हय. Sirach chapter 2 verse 1 and 2. म्हज्या पुता सरेस्परची सेवा करूंक तूं आशिताय जाल्यार ताळलेक तयार राव. प्रामाणीक काळजो सोंसा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भियेनाका. Psalm chapter 103 verse 1. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर. म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. Wisdom chapter 16 verse 12. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक शकूंक ना. मगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सरेस्परा तांकां बरी केली. Psalm chapter 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना झेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सुर्यो तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल.